घेतलेले अशें गोंय राज्याचे माननीय आमचे मंत्री बाब गोविंद गावडे, तेजे नंतर आमचे बाब वासुदेव गांवकार जे अध्यक्ष आसा आमचे एसटी कॉर्पोरेशनाचे, मागीर दीपक बाब आसा आमचे जे SC ST कमिशनाचे चेअरपर्सन आसा, आमचे उठाचे अध्यक्ष आसा प्रकाश बाब, हे सगळ्यांची नांव घेवपाची म्हाका कठीण आसा, ते खूब वेळ जाला. तुमी सगळे कशे आसा की व्हॉल आनी कितें उलोवपा सगळे म्हणून इतकी हप्त्यांनी जाम केल्या म्हणून आमकां आनी ते शिवाय मागीर आमचो मंत्री उरला. पूण एक प्रमुख व्यक्ती जी पळय आसा ती आमचो हे सगळें घडोवन हाडपाक आमचो डायरेक्टर ट्रायबल वेलफेअराचो दशरथ बाबरेडकर आनी तुमचे पर्यंत प्रत्येक व्यक्ती हांगा हाडून उबे करपी आमचे दोतोर उदय गांवकार, सगळ्या मिडिया आनी म्हजे मोगाळ सगळ्या जमातीच्या बांदवांना खरें म्हणल्यार म्हाका व्हडलेशें भाशण करपाचें नासलें, एक 2 मिनटां उलयतलो हांव तुमचे कडेन. तो सिटीजन चार्टर पळय दिलो न्ही आतां तुमकां सगळ्यांक मेळ्ळा, आमकां सगळ्यांक मेळटलो, तो घेया. म्हाका तेजेर नजर मारतालो. सगळ्यो 25 स्किमी आसा तेजेर, 6 स्किमी आसा त्यो सेंट्रलाच्यो आनी 19 स्किमी आसा त्यो गोंय स्टेटीच्यो. आनी ह्या 25 स्किमी भितरल्यो सादारण अर्दे 50% म्हळ्यार 12 ते 13 स्किमी ज्यो पळय आसा न्ही त्यो कनेक्टेड वीथ आमच्या भुरग्याच्या एड्युकेशनाच्यो, म्हणजे शिक्षणात कितें कितें फायदे मेळूंक शकता ह्यो सामक्यो बारकायेन वाचा. आनी एक लक्षात दवरा की शिक्षण जेन्ना पळय घेवपाक ह्यो सगळ्यो फॅसिलिटी अवेलेबल आसा सरकाराच्या माध्यमांतल्यान, तेन्ना ते जर आमी जर फायदो घेतलो जायत जाल्यार आमी एक पाया घालता सगळ्यांचो भुरग्यांचो. तेन्ना जेन्ना आमी पळयता शेकडो येता एक सामके गरीब मनीस येता, आपल्या भुरग्याक शिकपाक लागून पयशे दी म्हणटा, ती खबर आसना. पूण एक बरी गजाल केली आमच्या प्रकाश बाबान सगळें डिटेल घालता आसतना एक दीस आतां मेजले आसता म्हाका जाल्यार आमचे जे STचे बांदव आसा ते गव्हर्मेंट सर्वंट आसा म्हणून हांव एकूच गोश्ट म्हणन की आपूण गव्हर्मेंट सर्वंट जालो आनी तो विशय सोंपलो असो ना. म्हाका सांगपाक तुमकां एक अभिमान दिसता कितें जाणा की 2003 जेन्ना ST स्टेटस आमकां मेळ्ळो आमगेले ह्या जमाती, तेजे पयलीं आमी कोण आसलेले. हांव म्हजे स्वताचें एक एग्जांपल सांगता. हांव जल्मा येतना पोर्तुगेज म्हणून जल्मा येयलो. जनरल म्हणून आमी 1968 पर्यंत काडले. 1968 आमी OBC दर्जो मेळ्ळो आनी 2003 आमकां STचो दर्जो मेळ्ळो. त्या कोतान सादारण जे कोण 2003 उपरांत जे पळय जल्मा येयल्या आमच्या ह्या समाजा भितर ते डायरेक्ट ST म्हणून येयल्या. आनी बाकीचे जे पळय सगळ्यांनी जे पळय आसा न्ही, हांव आसा, आमचो प्रकाश बाब आसा, सगळे कोण आमी आसा ते हे सगळे आमी ST स्टेटस एटेन केल्ले लोक आसा. एक लक्षात दवरा की त्या स्टेटसाचेर आपल्याक जो फायदो मेळ्ळा त्या फायद्याचो उपयोग दुसऱ्या कोणाक लागून करतले अशा पद्दतीची भावना जर आमी समज जर आमच्या भितर जर दवरली जायत आनी तो चार्टर ऑफ सिटीजन चार्टर आसा पुस्तक पळय तितले चडशे जास्तीत जास्त स्किमीचो उपयोग करपाक जर शकले जायत जाल्यार म्हाका दिसता आमच्या मंगेशाक आनी दिलीपाक जे पळय आमी आज आर्गां ओंपल्यात तेजे चीज जालें अशें म्हाका दिसतालें. आनी त्या खातीर प्रत्येकान तितून भितर मातशें डीप चला. आनी हें करता आसतना एक हांव मुद्दाम याद करतलो तुमकां की हांगा एक 5 लोक आसा त्या आंदोलनात सहभागी जाले उपरांत तेजे केसीस चलताले तांकां भितर घातलेले. आमचो गोविंद बाब आसा, आमचो प्रकाश बाब आसा, आमचो वासुदेव गांवकार आसा, आमचो मानू वेळीक आसा आनी एक मनीस आसा रमेश तवडकार म्हणून. तो ह्या आंदोलनात भितर पडलेलो म्हाका याद आसा ह्या 5 लोकां भितर. आनी हो दीस जेन्ना पळय मनयता न्ही तो दीस सरकारी पातळीचेर मनोवचो असो प्रस्ताव घेवन म्हाका दिसता हांगसरले कोण बसले ते ना आमदार ना दिसता म्हाका ती ऑपॉर्च्युनिटी मेळ्ळी. हांव एक विटनेस आहा त्या टायमाचो मनोहर पर्रीकरा कडेन गेले तेन्ना
ताका स्पश्ट शब्दांत सांगलें की हो दीस जो पळय तो सरकारी पातळीचेर जर समज आमी मनयलो जाल्यार तो आमकां आजीवन सगळी यादी करपाक मेळटली. आनी त्या खातीर म्हाका दिसता आमी न विसरता हे जे 5 लोक जे पळय आसा न्ही ह्या लोकांनी भोगलेली शिक्षा ह्या समाजा लागून ही आठवण करप आनी याद दवरप सामकी इम्पॉर्टंट आसा. आमी कितें करता जाणा खंयची गजाल मेळटली रोखडी विसरता आनी अशी विसरता की मागीर ती याद ना. वेगवेगळ्या पक्षान आसूं वेगवेगळ्या राजकारणाच्या स्टेजीचेर आसूं पूण एकच गोश्ट लक्षांत दवरा की समाज म्हणून जेन्ना पळय प्रश्न येतलो तेन्ना सगळे एकटेन उबे रावा आनी आमकां जाय ते आमी पत्रां पाडून घेवया. आमचो वेळ सगळ्यांक तुमकां सगळ्यांक आयकलें म्हूण चडांत चड देव बरें करूं म्हणटा. धन्यवाद.